हालेलुया अर्गांचेसू अर्गां पवित्र आत्म्या ह्या घडये भाव भयणीनो थोडो वेळ देवाचें उतार आमी नियाळ करया. ह्या संवसारांत जियेतल्या हर एका मनशाक ह्या संवसाराच्या रितीन एक लौकीक रितीन पास्ट टेन्स आसा, म्हळ्यार कालचो काळ म्हणटात, प्रेझेंट टेन्स आयचो काळ आनी फ्युचर टेन्स भविश्य आसा. ह्या संवसारांत आमी ह्याच काळार आमी जिवन आसा. आमकां हर एकल्यांक कालचो काळ म्हळ्यार पास्ट टेन्स आसा. हांगासर आसल्या हर एकल्यांक ह्या संवसारांत जियेतल्या हर एका मनशाक थंयसर पास्ट टेन्स आसा. कुडींत जीव आसल्या हर एकल्याक कालचो काळ म्हणून आसा, पास्ट टेन्स कालचो काळ म्हणून आसा. कालचो दीस खंडीत आसा. तशेंच आतां आमी जियेता हांगासर आसा जाल्यार आतां आयचो काळी आसा, जीव आमचें थंय आसा. अशेंच हर एकल्याच्या जिवितांत एक भविश्य आसा, फ्युचरय आसा. ह्या तिनी काळार आमचें जिवीत आमी बांदून हाडटा. एकच आमी कालच्या काळार पास जालां, सगळें गेलां, आतां आमी ह्या काळार आसा आनी मुखार वेच्या त्या फ्युचराक आमी त्या निरीक्षेंत आमी जिवन आसा. थोडे फावटी आमी म्हणटा फाल्यां अशें जाता म्हणलें आमकां निरीक्षा आसा. आज आमी हांगासर नियाळ करता आसतना एक निरीक्षेंत आमी आयल्या जावंक पुरो. खंडीत फाल्यां मुखल्या दिसांनी मुखल्या वर्सांनी आमचें जिवीत बरेंच जाता. आमची पिडा, आमच्यो हर एक कश्ट, दूख आनी रीण सगळें परिहार जाता, भुरगें जाता, काजार जाता, परिक्षेंत पास जाता, अशें जायत्यो निरीक्षा आमचे भितर आसात. आनी त्याच निरीक्षेंत आमी जिवन आसा. नाजाल्यार ती निरीक्षा नातली जाल्यार आमी मोरते आसल्या, आमी जियेते नातल्या. ह्या संवसारांत जियेतल्या हर एका मनशाक असले संवसाराच्या रितीन, ह्या लौकीक रितीन मनशा सैमान असली निरीक्षा आसा. तशेंच भाव भयणीनो, आत्मीक जिणेंती आमी पळयल्यार हर एका मनशाक एक पास्ट आसा, कालचो दीस आसा, आयचो दीस आसा आनी मुखलो भविश्य आसा. एका भावार्थ्याक मात्र संवसाराच्या जिवितांत जियेतल्याक न्ही, बगर भावार्थ्याक खंडीत आमचे भितर आमी कितें काणयोन जिवन आसा. आमकां गुर्त आसा मरण आमी जियेतल्या, पूण जीव घेवन आमी जियोंक जेजू क्रिस्तान आमकां वेंचून काडलां. नाजाल्यार कोण आमचे भितर जियेता? मरण जियेता. आमचे भितर मरण काणयोन आमी जियेता. मरण काण घेतना आमी जायतीं उदाहरणां आमी आयकल्यांत. पूण आतां आमचे भितर जीव आयला, तो जेजू क्रिस्त सावन आसा. जीव आयिल्ल्या व्यक्तींक आमी सांगून आसा. जीव आयल्या उपरांत आत्मीक रितीन एक पास्ट टेन्स आसा, आत्मीक रितीन एक प्रेझेंट आसा, आत्मीक रितीन एक फ्युचर आसा. पूण हो जीव नातल्या हर एकल्यांक ह्या संवसाराचे पास्ट टेन्स आसूंक पुरो, प्रेझेंट टेन्स आनी फ्युचर टेन्स मात्र आसा. भावार्थांत आयिल्ल्या जेजू क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्या एका व्यक्तीक आध्यात्मीक रितीन, आत्मीक रितीन, स्पिरिच्युअल रितीन एक पास्ट आसा, एक प्रेझेंट आसा आनी एक फ्युचर आसा. आनी कितें म्हणून हें आमकां पवित्र पुस्तक दाखोवन दिता. सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 2 आमी पयलें आमी वाचया, आयकुया. दयेकर आमचें पवित्र पुस्तक आमी उक्तें करया. तातूंत खंय आसा पास्ट, प्रेझेंट आनी फ्युचर खंय आसा म्हणून आमी आयकुया. तुमच्या अपराधां आनी पातकां वरवीं एका काळार तुमी मेल्ल्यात. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोठे वाटेन चलून आसल्यात. अंतरळा वयल्या आत्मीक निवास्यांक
अधिपतीक तशेंच देवाचे उतार मस्तून चलतेल्या मदें रास करता त्या आत्म्याक तुमी खाल जावन चलतेल्यात. पळोवंक गेल्यार आमी जुदेवी एक काळार तेच परी आज जियेल्या. आमच्या कुडीच्या विश्व्यांक दादोशी करचे खातीर आमच्या सैमाच्या अत्रेगांक वा चिन्नांक तृप्ती करूंक सोदतल्या. आनी अशें आमी हेर मनशां बरी सैमानच देवाच्या क्रोधाक बली जाल्ल्या. पूण अपार काकुळतीन भरलेल्या देवान आमचो ताणें केल्ल्या अदीक मोगा पासत पातकां वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्ता सवें पुनर्जिवंत केली. ताचे दयेन आमकां सोडवण मेळ्ळी. क्रिस्ताचे सुतय एकवटान जियेतल्यांक आमकां ताणें जिवंत उठयली आनी ताचे सवें शिंयासणार बसचो अवकाश करून दिलो. क्रिस्ता जेसू मारिफात आमकां दाखयलेले काकुळती वरवीं आपलें कृपेचें दायज केदें व्हरतें म्हूण फुडल्या सर्व युगांनी कळीत करचो ताणें केल्ल्या ह्या योजनेचो शेवट. ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वावटीचो फळ म्हणून तुमी कोणेय बाडाय उलोवंक नजो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां जेसू हर एका नीज क्रिस्ताक वळखून जियेल्या बावाडत्या थंय हें जाता. ताका एक पास्ट टेन्स आसा, प्रेझेंट आसा आनी फ्युचर टेन्सी आसा. हांगासर आमी पळयल्यार पयलींची 3 उतरां, पयलींचे 3 वळ्यो आमी पळयल्यार क्रिस्ताक वळखूनच्या एका क्रिस्तांवाच्या पयलेंची जिवीत जावन आसा. कितें तो खाण घेवन जियेतलो. पयलें तो मरण खाण घेवन तो जियेतलो. मरण स्विकार करून मरण तो वोवून जियोन आसलो आनी ताचो रिजल्ट आमकां पळोवंक साध्य जाता ह्या 3 वर्सांनी. मरण ताणें काण घेवन जियेतना ताची कितें परिस्थिती जावन आसली. देवाच्या क्रोधाक वळख जाल्लो, देवातान विंगड आसलो. ताची तें उद्देश, ताचें तें केवल ध्येय कितें, ताचे कुडीचे सैम तृप्ती करूंक आनी संवसाराच्या आळवणवेच्या त्या एका निरीक्षेतेन जियेता. संवसाराच्या निरीक्षेन तो जियेता आनी ताच्या जिवितांत देवाक तो उपयोग करून जियेता. बदलाक देव ताका उपयोग करूंक साध्य जायना. केदाळा आमी मरण घेवन जियेता. निसावन आमी पळोवंक गेल्यार केदाळा आमी मरण घेवन जियेता. आत्मीक रितीन आमी मरण स्विकार करून जियेतल्या हर एकल्यांक कितें करतात म्हळ्यार तीं देवाक उपयोग करतात. उपयोग करूनच जियेतात ताच्या कुडीच्या गरजां पासत. मात्र कोण सकड मरण अनुभव करून जियेतात तीं देवाचो उपयोग करतात. दे वील यूज गॉड फॉर देअर प्लेजर. अर्थ जालें गी तुमकां. भितर मरण आसल्यार कोणी तो क्रिस्तांव जावं पुरो, अक्रिस्तांव जावं पुरो, कोणी तो जावं पुरो. धार्मीक रितीन आमी सांगल्यार क्रिस्तांव जावं पुरो वा धर्मांत आसूंक पुरो, आसता नासतना जावं पुरो. पूण भितर क्रिस्त ना. क्रिस्तांव धर्मान तो आसा पूण ताचे थंय देवाक उपयोग करता. तो देवाक उपयोग करता. कशें उपयोग करता? तो मागणें करता, रितीरेक येता, दान धर्म करता, बरें कामां करता, बरीं कामां करता, धार्मीक कामां करता, भक्तीक तो दाखयता. पूण उद्देश कितें ताचो? ताका बरें जायचें. त्या मागण्या वरवीं, त्या हर एका कामा वरवीं ताका बरें जायचें. दे वील लिव फॉर देअर ओन प्लेजर. दे वील यूज गॉड फॉर देअर ओन प्लेजर. ताच्या सुखा खातीर, ताच्या कुडीच्या तृप्ते खातीर तो देवाक उपयोग करतलो व्यक्ती जावन आसता. ह्या संवसारांत तुमी त्या बरी नांत म्हणून हांव चिंता. खंडीत आमच्या सुखा पासत, आमच्या तृप्ते पासत देवाक आमी उपयोग करना सांगी. आमचे ते हे सवाल आमी स्विकार करया. वैमू आमी देवाक उपयोग करना गी. आमी करता, देवाक उपयोग करता.
पूण आत्मीक रितीन नीज जावन जीव घेतलो कितें जावन आसता. जर तर जीव तुवें घेतलाय जाल्यार यू वील बी यूज्ड बाय गॉड फॉर हीज प्लेजर. म्हळ्यार एंड दॅट वील बी योर ट्रू प्लेजर. बय दॅट गिव्स यू ट्रू कंटेनमेंट. कोण सकड देवाथावन उपयोग जातात कोणाच्या देवाच्या त्या सुखा पासत खंडीत तसल्या तृप्तेन ट्रू कंटेनमेंट तांकां ताच्या जिवितांत मेळटा. वय भाव भयणीनो, जर तर एका मनशान जेजू क्रिस्ताक जिवाक अनुभव केला जाल्यार तो देवाच्या इच्छे प्रकार, देवाच्या कुशे प्रमाणे, देवाच्या कुशे खातीर, देवाच्या महिमे खातीर तो उपयोग जाता. देवाच्या हातान तो उपयोग जाता. आनी तोय मागणें करता, इगर्जेक येता, बायबल वाचता, रिट्रीटाक येता आनी सकड करता. पूण देवाच्या तृप्ते खातीर, देवाक संतोष हाडूंक, देवाच्या संतोषा पासत तो उपयोग जाता. वय वर्तें एक व्यत्यास हांगासर आसा. जीवनांतलो ताच्या खातीर तो उपयोग करता देवाक. पूण जर तर जीव ताचे भितर आयला जाल्यार तो देवा खातीर उपयोग जाता. आज आमच्या मदें कितलीं जाणां नीज जावन भाव भयणीनो प्रामाणीकपणी देवाक आमी उपयोग जावन आसा. देवाच्या हातान आमी उपयोग जावन आसा. हांव विचारना कितलीं जाणां मागणी करनासात, इगर्जी घेवन आसात, दान धर्म करनासात, कितले उपास तुमी करनासात, कितले रिट्रीटीक तुमी वचून आसात. हें कोणीय खंयचेंय आमी विचारूना. बगर जिवाल्लीं करतात, जिवनांतलीं तीं करतात, भितर जिवाल्लीं जिवनांतलीं. पूण कळचें कशें देवाक उपयोग जर तर तुमी स्वंत कुशे खातीर तुमच्या त्या कुडीच्या गरजां पासत मात्र तुमी उपयोग करतात जाल्यार ह्या संवसारांत कशें फ्युचर आसा, ह्या संवसाराच्या फ्युचरा पासत, त्या फ्युचर आमी एक्सपेक्ट करच्या फ्युचरा पासत आमी देवाक उपयोग करता. फॉर एग्जाम्पल उदाहरण आमी पळयल्यार एक फ्युचर आसा आमकां. फाल्यां हांव सकाळ फाल्यां आमचें हर एक कश्ट सगळें तिरसातात. आमचें रीण तिरसाता, आमचें घर नातलें अवस्था वचून नवें तें एक घर मेळटा, रीण फारीक जाता आनी आमची पिडा शिडा गूण जाता. हें सकड काजार जाता, भुरगें जाता, हें सकड एक्सपेक्टेशन, हें एक फ्युचर म्हणून आमी मागता. हें मागून आमी जिवन आसता. हें फुलफील करूंक हांव डेली मागणें करतां. हांव सदांच मागतां हें बरें गी वायट, इज इट गूड ऑर बॅड, हें बरें गी वायट. आमकां सवाल आमी करून पळोवया. हें बरें गी वायट गी. बरें म्हळ्यार कश्ट, पाड म्हळ्यार कश्ट. खंयचें सांगिचें म्हणून आमकां कळना जायते पटी न्हय गे. हें बरेंच न्हय गे. कितें वायट आसा गे तातूंत, कितेंय वायट आसा गे ना, बरेंच. पूण तुमच्या जिविता मुखांत देवा कितेंय उपयोग घेना. तुमी जियेतात, तुमी सामान्य कुरपेच्या पोंदा तुमी जिवन आसात. सामान्य कुरपेच्या पोंदा आमी जियेता. कोण मरण काणयोन जियेता, मरण ताचे भितर घेवन तो जियेता व्यक्ती, तो सोलो व्यक्ती, ताका कॉमन ग्रेस म्हळ्यार सामान्य देवाच्या सामान्य कुरपेच्या, जनरल कुरपा म्हणटात न्ही गे, त्या कुरपेच्या पोंदा ती कुरपा तांकांय मेळटा. पूण कोण सकड जीव घेवन जियेता, जीव खाणयोन जिवन आसा, जर तर खंडीत ताच्या भितर जीव खाणयोन तो जियेता जाल्यार खंडीत तो जियेता. स्पेशल ग्रेस पोंदा तो जियेता. देवाच्या विशेष कुरपेच्या पोंदा ताका जियोंक साध्य जाता. ताका थंयसर सादारण कुरपाय आसा, पूण विशेष कुरपाय ताका आसा. उरल्यांक ही
विशेष कृपा ताका अनुभव करूंक साध्य जायना. सादारण कृपा म्हळ्यार कितें जावन आसा, एका ह्या संवसारांत आसच्या एका व्यक्तीक एक पिडा येता आनी मागता, ताका पिडा गूण जाता. आनी एकलो मागणें करिना, पूण ताकाय पिडा आसता, ताची पिडाय गूण जाता. एका वाटेर वाटसुरी एकलो वेता आसतना एका अवघडाक बली जाता आनी देव ताका प्रोटेक्ट करता, देव ताका राखता. हें सादारण, हें कॉमन ब्लेसिंग म्हण येत, सादारण कृपा ती जावन आसा. पावसांत पावस येता, तशेंच बरें एक फळ पिकावळ आमकां पळोवंक मेळटा, बरें एक मोल तें मेळटा. देवाच्या आशिर्वादा वरवीं पावस आयलो, देवाच्या कृपे वरवीं आमकां बरें बेळ्ळें जालें. हें सकड सामान्य कृपा जावन आसा, कॉमन ग्रेस ती जावन आसा. देवाच्या कृपे वरवीं म्हाका एक बरें एक जिवन सांगाती मेळ्ळो. देवाच्या कृपे वरवीं म्हाका एक भुरगें जालें. देवाच्या कृपे वरवीं म्हाका बरें एक खांब मेळ्ळें. मस्त कश्टांत हांव आसलो, देवाच्या कृपे वरवीं आमकां आज सकड मेळ्ळां. हें सकड कॉमन ग्रेस तें जावन आसा. ताका एक उतार आमी पळयल्यार आमकां गोत्त आसा. चॅप्टर माथेवाचो चॅप्टर 5:25. नितिवंता वयरी अनितिवंता वयरी, बऱ्या वयरी खोट्या वयरी. तसो सूर्य उदेशें करता, पावस वताशें करता. वय भौतीक रितीन कुडीक गरज आसलें, हर एक कुडीच्या गरजांक जाय आसलें हर एक बरेंपण, जायतें बरेंपण हर एकल्यांक देव दिवनूच आसा. ताच्या कुशेच्या प्रमाणें तो तांकां दिवन आसा. ताची कुशी ती जावन आसा. तो बरेंच करनासा, कित्याक देव बरो जावन आसा. देव काकूळदार, देव बरो जावन आसले वरवीं हर एक बरेंच तो करता. देवा थावन कितेंच हांवें घेवं ना म्हणून सांगसो कोणी धैर्यान सांगसो कोणी आसा गे, कोणी हांवें कांय काणयो ना देवा थावन म्हणचो कोणी व्यक्ती हांगासर आसा गे, कोणी ना. आज आमी उस्वास काडना सांगी, उस्वास काडूंक बळ कोणें दिलां? हें सकड सादारण कॉमन ग्रेस तें जावन आसा. घरांत पोसच्या पेट्याक माजराकी हो एक कॉमन ग्रेस आसा. कोणें तांकां रचलां? देवानच ताका रचलां. जेजू म्हणटा न्ही, आकाशांत उपच्या सुकण्यांक तुमी पळया, तीं ओंपिनात, लुविनात, तुप्यांनी पुंजोन येतना थंयसर तुपेंच तांकां ना. त्या सुकण्यांक कोण पोशण करता? तो देव तांकां पोशण करता. जर आत्मोनांतल्या त्या मनशांक न्ही, बगर आत्मोनांतल्या त्या सुकण्यांक सुमेत तें कॉमन ग्रेस आसा. हर एकल्यांक तर तो कॉमन ग्रेस आसा. ती सामान्य कृपा संवसाराच्या रचनेतावन आजून पर्यंत हर एकल्यांक सामान्य कृपा हर एकल्यांक एक्सपिरियन्स करूंक साध्य जावन आसा. आमकां मेळनातल्या वेळार आमी एक निरीक्षा दवरून जिवन आसा. एक कॉमन होप आमकां आसा. सामान्य निरीक्षाय आमचे थंय आसा भाव भयणीनो. आनी ती घेवन आमी सामान्य रितीन सामान्य जिवीत आमी जिवन आसा. पूण स्पेशल कृपा म्हळ्यार कितें जावन आसा? विशेष कृपा कितें ती जावन आसा? विशेष आशिर्वाद कितें जावन आसा? देवाचो आशिर्वाद, देवाची ती कृपा, विशेष कृपा कोणाक म्हळ्यार ताच्या भुरग्यांक. ओन्ली फॉर चिल्ड्रन. देवान ताच्या भुरग्यां पासत दवरलें थंयसर स्वर्गीय त्या स्वर्गाचें आत्मीक रितीन आळोवन वसनात आसलें आशिर्वाद तो जावन आसा. तातूंत एक दोन आमी पळोवंक गेल्यार, एक देवान आमकां दिल्लें नितीवनपण, क्रिस्ता मुखांत्र दिल्लें आमकां दिल्लें, जोडून दिल्लें तें नितीवनपण, सर्गींचें नितीवनपण आमकां मेळ्ळां. रायचसनेस ऑफ क्रायस्ट जिजस, जेजू क्रिस्ताचें तें नितीवनपण आमकां दिल्लें एक स्पेशल ग्रेस जावन आसा. विशेष कृपा आमकां जावन आसा. कोणाक आमी आमकां म्हळ्यार कोणाक? भितर जीव जेजू क्रिस्ताक जीव घेतल्याक, जेजू क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्याक मात्र हें विशेष कृपा. आनी पळोवंक गेल्यार दुसरें जावन आसा पवित्र आत्मो.
म्हळ्यार देवाचें हाजारपण आमचे भितर देवाचें हाजारपण तें जावन आसा, विशेश कृपा जावन आसा. देवाचें हाजारपण थंय आसा, हांगा आसा, तांचें तें आसा, हांचें तें आसा, वय कोण ना. पूण तें स्पेशल ग्रेस तुका जायना. बगर स्पेशल ग्रेस, विशेष कृपा तुजे भितर येवन रावचेंच तें जावन आसा. सर्गींचें सूख सर्ग तुज्या भितर येवन रावचें जावन आसा. तें स्पेशल ग्रेस, विशेष कृपा ती जावन आसा. आनी एक आमी पळयल्यार एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचयत, देवाच्या हाजारपणांत हांव निश्कळंक आनी निर्दोशी जावन आसा. हांव निंदा नातलें, कळंक नातलें, पाताक नातलें, हांव देवाच्या मुखार आसा. हें जावन आसा विशेष कृपा जावन आसा. ही एक कॉमन कृपा न्ही, बगर ताच्या भुरग्यां पासून तो रिजर्व करून दवरली कृपा ती जावन आसा. विशेष कृपा देवान ताच्या भुरग्यांक पासत मात्र तें दवरलां. भुरग्यांक म्हळ्यार कोणाच्या भितर जेजू क्रिस्ताचो तो जीव कोणें स्विकार केला, कोणें तो स्विकार केला, तांकां मात्र हो स्पेशल विशेष कृपा थंयसर अनुभव करूंक आनी तातूंत जियोंक साध्य जाता. आतां एक प्रश्न तुमकां, आर यू एबल टू एक्सपिरियन्स द प्रेजन्स ऑफ गॉड विथीन? तुजे भितर पवित्र आत्म्याचें देवाचें हाजारपण, जेजू क्रिस्ताचें हाजारपण तुका भितर अनुभव करून संतोशान नासूंक जाता गी. जर तर जाता जाल्यार खंडीत तुज्या त्या ह्या एका तूं आसच्या जाग्यार न्ही, बगर तूं खंय आसाय थंय न्ही देवाचें हाजारपण, बगर तुज्या भितर तो अनुभव करूंक साध्य जावन आसा गी. जर तर जाता जाल्यार तूं त्या विशेष कृपेच्या पोंदा आसाय. कोण सकड ह्या विशेष कृपेच्या पोंदा जिवन आसात जाल्यार खंडीत देवाच्या हाजारपण ताच्या भितर ताका अनुभव करूंक साध्य जाता. कोण सकड विशेष त्या कृपेच्या पोंदात जियेतात तांकां खंडीत रितीन तांच्या भितर देवाचें हाजारपण तांकां अनुभव करूंक साध्य जाता. तांचे भितर पवित्र आत्मो आसता, तांचे भितर पवित्र आत्मो येता खंडीत. कित्याक देवाक ती सोदून खंय वचनात, कित्याक म्हळ्यार देव तांच्या भितरच आसा. ती देवाक आराधन करूंक खंय वचनात, बगर ती आत्म्यांत आनी सतांत देवाक आराधन करूंक साध्य जाता. दे कॅन वर्शीप गॉड इन ट्रूथ अँड स्पिरीट, बिकॉज गॉड इज देर इनसायड, भितर आसा तो जेजू क्रिस्त. जर तर कोण सकड ते सामान्य कृपेच्या पोंदा, त्या विशेष कृपा नासतना सामान्य कृपा नासल्या वेळार तांकां थंय वचून आराधन करचें पडटा, थंय वचचें पडटा, हांगा वचचें पडटा, दुसऱ्या त्या जाग्याक आनी संदर्भाक वळख जावन त्या आराधनाक मात्र ती जिवन आसतात. पूण विशेष कृपेंत जियेतल्या जर तर एका व्यक्तीक जाल्यार जेजू क्रिस्त सांगले बरी, त्या सामारिया स्त्रीक सांगले बरी, तूं देवाक आराधन करूंक तुवें जेरुसलेमाक वचचें म्हणून ना, वा ह्या गुड्याक दोंगराक तुवें चडचें म्हणून ना, बगर तूं भितरच आराधन करताय, तुजे भितरच तें आराधन जाता. आज आमी आराधन करूंक थंय हांगासर वेता, गुडो दोंगोर आमी सोडून वेता, देवळाक थंय हांगा पुरा सोदून वेता. तो काळ आसलो, तो काळ त्या पोरण्या सोल्ल्यांत थंयसर त्या पोरण्या सोल्ल्याची एक जाणां थंयसर ह्या विशेष कृपेच्या पोंदां नातलीं, पूण त्या एका सामान्य कृपेच्या पोंदा आसलीं. त्याच रितीन देवाक आराधन करूंक साध्य जावन आसलें. पूण नव्या सोल्ल्याची विशेशता कितें जावन आसा म्हळ्यार तुका तुज्या भितर आराधन करूंक साध्य जाता. हें जावन आसा विशेश एक कृपा जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. आनी एक स्पेशल ग्रेस, विशेष कृपा कितें जावन आसा म्हळ्यार यू वील हॅव अ हार्ट ऑफ ग्रॅटिट्यूड. उपकारी काळीज तुज्या भितर आसता. आमी हर एका घडये उपकार आठवणी करूनच आसता. दोज हू आर लिव्हींग अंडर स्पेशल ग्रेस, कोण सकड त्या विशेष कृपेच्या पोंदा जियेवन आसात, तांकां एक काळीज आसता. आनी तें काळीज एका घडये उपकारी काळजान देवाक अर्गां दिवन आसता. तोंडांत न्ही, अर्गां तुका सुम्या जेजू, ओगलाप तुका सुम्या जेजू, थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, थँक्यू होली स्पिरीट, तोंडान न्ही, बगर
एक उपकारी काळीज तुजे भितर आसता तें एक स्पेशल ग्रेस जावन आसा. आतां तुमचें काळजां कशीं आसात पळया, पुरपुरचें एक काळीज आसा गी, देवा वयर शिणू सारचें काळीज तुजें थंय आसा. तोंडांत जेजू तुका अर्गा म्हणून आसता, पूण भितर उपकार आठोवणी आसना. कित्याक म्हळ्यार तुज्या भितर थंय मरण आसा. बिकॉज यू आर कॅरींग डेथ इनसायड. यू आर नॉट एबल टू हॅव दीस ग्रॅटिट्यूड टुवर्ड्स गॉड. वय तुज्या भितर मरण आसतना ह्या एका उपकारी काळजान आमकां उपकार आठोवंक जायना. देवाक दुर्सात हांव देवाक आमी थोडी म्हणटात हांव देवाच्या विरोध झुजता म्हणून हांव गलाटो करता. आमी सांगता कित्याक देवा विरोध आमी झुजाचे, कित्याक झुजाचे. आमी थोडी सांगतात हांव देवा विरोध उलयतां, देवाक शिणू सारतां, हांव ताचे कडेन फायट करतां. हें सकड मरण आसल्या हर एकल्याक कितें करूंक जाता. पूण जर तर ताचे भितर जीव येता जाल्यार ताचे भितर उपकारी काळीज पवित्रोत्म थंयसर रोसून दिता. केदाळा आमी जेसू क्रिस्ताचो तो जीव अनुभव करता. हें नासतना आमी जिवन प्रयोजन ना. डोंट लिव विथआउट दीस लायफ कॉल्ड जिसस क्रायस्ट. जेसू नासतना जिये नाकात. हे कर्न जेसू नासतना जिये नाकात. जेसू भितर नासतना जिवंक जिये नाकात. हें क्रिस्तावाक न्ही, हर एकल्याकी सांगचें. जेजू नासतना जियो नाकात म्हणल्यार सो अर्थ कितें? मोरा म्हणून न्ही, तशें न्ही. तसलें एक मरणाचें जिवीत जियोंक तुमी आशे नाकात. तसलें जिवीत जियेल्यार तांतूंत थावन कितेंच लाभ ना. ह्या कुडीक एक लाभ आसतलो, पूण आत्म्याक कितेंच लाभ ना. एक क्वेश्चन तुमकां विचारल्यार, ह्या संवसारांत एक भुरगें जल्मालें, भुरगें जल्मून वाडून जाल्या उपरांत वाडून तें एका धर्माचें एक वांटो जालें. एका जातीक एका धर्माक तें थंयसर सेरवालें. ताचे उपरांत ताचें एज्युकेशन जालें. ताचे उपरांत तें व्हड जावन थंयसर ताका काजार जालें, काम मेळ्ळें, ताचें लायफ सेटल जालें. ताच्या मोदें थोडे पटी पिडा येवंक पुरो, रीण जावंक पुरो, कश्ट येवंक पुरो. आनी थोड्यांक पिडात येना, कश्ट येना. थोड्यांक बरेंच आसता, सूख आसता, दूख आसता. थोड्यांक दूख आसता, थोड्यांक संतोश आसता. थोड्यांक बरें घर आसता, थोड्यांक बरें घर आसना. थोड्यांचो घोव बरो आसता, थोडो घोव पाड बायल आसूंक पुरो. थोड्यांक भुरगीं आसता, थोड्यांक भुरगीं नात. थोड्यांक आवक पुरतें जावन ती मरतात. थोडीं मोदेंत थंयसर पिडा येवन मरूंक पुरो. कितें आखेर वॉट इज द एंड? एक भुरगें जल्मल्या उपरांत ह्या संवसारांत जियेतना हें सकड वयर सकयल जावनूच आसता. ताच्या उपरांत एक दीस थंयसर मोराचेंच न्ही गी, मरण आसा गी, थंयसर आमकां सुकोवन व्हरूंक जाता गी ना. तर मेल्या उपरांत मुखार कितें? वॉट इज नेक्स्ट आफ्टर डेथ? मोरच्या मुशेर भुरगें आसा, भुरग्याचे बर्थडे केलो, बरयलें, शिकलें, काजार जालें, लायफ सेटल जालें, हें घर, हें तें, हें सकड फायन. पूण एक दीस आमी मरता. आफ्टर डेथ, मेल्या उपरांत कितें? नेक्स्ट कितें? मेल्या उपरांत कितें? तुमी सांगचें कितें जावन आसा म्हळ्यार मरण जाल्या उपरांत, मरणा उपरांत कोणा गुत्तू? कितें जाता कोणा गुत्तू? कोणायकी गुत्तू ना. आमकां गुत्तू ना. वी डोंट नो वॉट इज आफ्टर डेथ. थोडीं सांगतात इगर्ज सर्गाक येतात म्हणून, थोडीं म्हणटात यमकोंडाक येता म्हणटात. एक धर्मांत एक रितीन शिकयतात. पूण भावा भयणीनो, ह्या संवसारांत केवल संवसारांत जल्मून ह्या संवसाराच्या कश्टांक नश्टांक आमी वळख जावन ह्या संवसारांत जियोन मरण घेवंक आमकां जेजू नाका. कित्याक जाय जेजू तर? वाय डू वी नीड जीसस देन? ह्या संवसारांत जल्मल्यां, वाडल्यां, काम केलें, कश्ट सूख आमकां अनुभव जालें, बरें वायट आमचें तें आयलें, खंयच्या एका जातींत आमी आसां,
बापाय आनी आवय खंयच्या ज्या जातींत आसा तेंत आमी जियेल्या कितें सकड मागणी करूंक आसा तें सगळें केलें. अखेरीक एक पिडाय येवन जावंक पुरो, प्राय जावंक पुरो आमी मेल्या. कोर्स कंप्लीट जालें. जेजू कित्याक जाय तर जाय गी. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत जल्मून जियोन ह्या संवसारांत मोरच्या हेंच जिवीत म्हणून जियोवच्या एका मनशाक जेजूची गरज येना. जेजूची गरज ताका आसा खंडीत, पूण ह्यात एका उद्देशा खातीर जियोवच्या एका व्यक्तीक जेजूची गरज ना. ताका कितें जाय? ताका ह्या संवसारांत सूख जावच्या पासून कम्फर्टेबल जावन कश्ट नासतना जियोंक, आशा आसलें सकड आमी काणयोंक ही कॅन यूज जीजस. जेजू क्रिस्ताक ताका उपयोग करी येता. देवाक तो उपयोग करता. देवाचे उतार तो उपयोग करन जियेता. अशें जियेतलीं जायतीं जाणां ह्या संवसारांत आसात भाव भयणीनो. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या संवसाराच्या क्षणीक जावन आसच्या तें नास जावन येच्या ह्या जिविताच्या उपरांत थंयसर शाश्वत रितीन आळवून वसनांतलें जिवीत आसा. एक जिवीत आसा, जीव आसा म्हणून बावार्थ दवरल्या एका व्यक्तीक मात्र जेजूची गरज आसा भाव भयणीनो. दुसऱ्यांक जेजूची गरज ना. ह्या संवसाराच्या ह्या गरजां पासत मात्र जियोवच्या पासत जेजू नासतना जियेवेत. जेजू तांकां नाका, गरज ना. पूण ह्या संवसाराचें जिवीत न्ही, हाच्या उपरांत एक जिवीत आसा, जीव आसा, जिवीत आसा. ह्या एक संवसारी आसा, तो शाश्वत, तो आळवानातलो बाळवाता तसलो एक निरीक्षा तसलें जिवीत आसा म्हणलें. थंयसर निरीक्षा ताचे भितर येता आसतनाच जेजू ताका जायच. ही कॅनॉट लिव हियर विदाउट जीजस. जेजू नासतना ताका जियोंक साध्यच जायना भाव भयणीनो. पूण ही निरीक्षा नातल्या व्यक्तीक जेजू नाका जाला. ताच्या गरजांक जाय. पिडा आयल्या जेजू गूण जावंक जेजू जाय. रीण जालां, रीण तिरसूंक थंयसर जाय. भुरगीं जावनात देखून जेजू जाय. कोणेंय सांगलां जेजू अद्भुत करता, तो नीस करता. एकल्याच्या जिवितांत जालां, तुज्या जिवितांत जावंक पुरो. खंडीत यू कॅन एक्सपिरियन्स कॉमन ग्रेस. वय देवाच्या कुर्शे प्रमाणे तुजे थंय ती सामान्य कृपा तुजे थंय येवंक पुरो. जायतीं जाणां थंयसर ते कृपा काणयोनची येतात. आमी आज रिट्रीटीक आयल्या. जायतीं जाणां रिट्रीटीक येतात. एंत इंटेन्शन काणयोन येतात. आमचे इंटेन्शन्स दवरून आमी येता. थोड्या रिट्रीटांत थंयसर मागूनच आसतात काम नातलीं. खंडीत ह्या संवसाराचे केवल कॉमन ग्रेस काणयोन एक मागणें कन हांकां काणयोन दितात खंय. हें एक आंब्याच्या रुखाक थंयसर आंब्याचें रूख जाताना एक फातर उडयल्ल्या बरी खंयी मारतात. एक रूख, एक आंबो थंयसर जडून पडूंक पुरो. एक जड थंयसर मागून एक झोड, एक आंबो पडत जाल्यार तेंत आमी सांगून जियेता. आमी मागणें केल्या उपरांत अशें जालें, आमी आमच्या मागण्यांत आमच्या एका रिट्रीट सेंटरांत हें जालें म्हणून सांगून रिट्रीट पॉप्युलर करूंक आमी जियेता. मेल्ल्यानो जिवंत जाया. मरणांत आसल्यानो मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावून दित म्हणल्यार बरें. आत्म्यांत मरण घेतल्यानो जिवंत जाया. जेजू क्रिस्त आयला थंयसर मेल्ल्यांक जिवीत दिवंक. खेदोळ पर्यंत मरण घेवन ह्या मरणांत बसून हालेलुया म्हणून मागणें करून बसतात. खंय मुशेर तुमच्या भितर मरण घेवन तुमी जिवंत देवाचें कूड आनी रगत घेवन आसात. खंय मुशेर तुज्या भितर मरण स्विकार करून जेजू म्हणून जेजूचें नांव काणयोन जिवन आसाय. जिवीत आसून, जीव भितर आसून जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आनी थंयसर मागच्या वरवीं थंयसर सकत आसा, थंयसर उपयोग आसा. पूण जर तर जिवीत नासतना तूं करशी जाल्यार प्रयोजन ना भाव भयणी. देखून भाव भयणीनो, एकल्यांनी हो जीव जेजू क्रिस्त म्हणलो जीव आमी भितर घेवंक आसा. आमी विशयाक येवया. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 2. एका मनशाक जीव अनुभव केल्या उपरांत मरण अनुभव करतल्याक आमी सांगलें
इतल्यान जावन आसा. पूण जेजू क्रिस्त जिवाक आयल्या उपरांत ताका पास्ट आसा. एका क्रिस्ताक वळखतल्या भावार्थ्याक थंयसर पास्ट आसा. कालचो दीस आसा. कोण सकड देवाची भुरगीं जावन क्रिस्तांव जावन जेजू क्रिस्ताक वळखून भावार्थी जावन जेजू क्रिस्ताक भितर काण घेवन तो जीव घेवन कोण सकड जियेतात की तांकां एक कालचो दीस पास्ट टेन्स आसा. ताचें तेंच सांगलें एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 2 1 2 3 थंयसर सांग पावलो विवरून सांगता आमकां. हें जावन आसा आमचें पास्ट. हें एक आमचें कालचो दीस जावन आसा. आदल्या काळार आमी अशें जिवन आसल्यां. आमच्या अपराधा वरवीं आमी एका काळार मेल्ल्या. आमच्या आत्म्यांत जिवीत नातल्ल्या वेळार आमची परिस्थिती अशी जावन आसली. दीस वॉज युअर कंडिशन. यू वेर अंडर द रॅथ ऑफ गॉड. तूं देवाच्या क्रोधाक वळख जावन जिवन आसलें. सैतानाच्या अधीन तूं जिवन आसलें. कुडीच्या गरजां प्रमाणे तूं जिवन आसलें. थंयसर कसलीच निरीक्षा नासतना होपलेस जावन तूं जिवन आसलें. आतां प्रेझेंट कितें जावन आसा, आयचो काळ जावन आसा, कितें जावन आसा. 4, 5, 6 आमी पळयल्यार ही एक 3 वाक्यां आमी पळयल्यार आतां आमी कितें जावन आसा, कशें आमी जाल्या म्हणलें आमकां दाखोवन दिता. 7वी वर्स आमी पळयल्यार आमचें फ्युचर कितें जावन आसा म्हणून आमकां तें दाखयता. भावार्थी जावन बिलिवर जावन कितें तें पास्ट, वॉट इज युअर प्रेझेंट अँड वॉट वील बी युअर फ्युचर म्हणून आमकां दाखयता. तो एक पास्ट थावन प्रेझेंटाक येवंक आनी फ्युचराक वचूंक कारण कितें जावन आसा. हाव यू केम टू द प्रेझेंट अँड हाव यू वील एंटर इन टू द फ्युचर म्हणलें हांगासर 8 आनी 9 8 आनी 9 वर्सांत आमकां पळोवंक मेळटा. पास्ट प्रेझेंट फ्युचर तुमकां कळ्ळें कोण ना, पूण अर्थ जावना कोण ना, पूण म्हणना. आमी वाचया भाव भयणीनो. 1 to 3 आमी वाचचे नाका वर्सस. आमी येदोळूच तें आयकलां. आत्म्यांत आमी मरण घेवन जिवन आसल्यां. आत्म्यांत आमी मरण अनुभव करनासल्यां. आत्मीक रितीन मरण म्हळ्यार देवा तावन विंगड जाल्लीं मनशां जावन आसा. आमी देवा थंय एक जावन नातल्या बगर आमी देवा थावन विंगड आसल्या. केदळ आमी देवाचें आमचे भितर मरण आमी स्विकार करून जिवन आसल्या देवा थावन विंगड जावन आसल्या. आमचे भितर तें मरण आसतना देवा थावन पयस सरल्या. भोव पयस आमकां एक कनेक्शन नातलें. देवाचो एक फेलोशीप नातलो. 2 रिलेशनशीप आमचे थंय नातलें. देवा थावन आमी पयस आसल्या. पूण 4थ्या उतरांतून आमी वाचया. 4थ्या वर्सांतून आमी पळयल्यार पूण अपार काकुळतीन बरलेल्या देवान आमचो ताणें केल्ल्या अदीक मोगा पासत पातकां वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्ता सोवें पुनर्जिवंत केली. वय मरण अनुभव करतले आमकां जेजू क्रिस्ता सोवें आमकां पुनर्जिवंत केली. जेजू क्रिस्ता थंय आमकां जिवंत केली. देवाचे दयेन तुमकां सोडवण मेळ्ळी. देवाच्या कृपेनच आमकां आज सोडवण मेळ्ळ्या. क्रिस्ता जेजू थंय एकवटान जियेतल्यांक आमकां ताणें जिवंत उठयली आनी ताचे सोवें शियासणार बसचो अवकाश आमकां कर्ण दिलो. हांगासर आमचें हें प्रेझेंट जावन आसा. बावार्थ्याचें एक प्रेझेंट हें जावन आसा. आयचो काळो जावन आसा. नीज जावन तूं बावार्थी जावन आसाय जाल्यार तुजे भितर तुवें जीव जेजू क्रिस्ताक घेवन जियेताय जाल्यार हेंच आमचें प्रेझेंट टेन्स जावन आसा. आयचो काळ हो जावन आसा. आज तुजो प्रेझेंट कितें जावन आसा म्हळ्यार हेंच जावन आसा. तुवें कितेंच करूं नाय बगर जेजू क्रिस्तान देवान तुजे खातीर एक बदलाक सबस्टिट्यूट देवानच दिला.
देवच एक सबस्टिट्यूट जावन आत्म्यांत मरण घेतलेल्या एका मनशाक आत्मीक जिवीत दिवचें, नवें जिवीत दिवचें, सर्गींच्या राजान ताका दवरिचें म्हणून देवानच मनीस जावन एक मनशाचो सबस्टिट्यूट बदलाक जावन ह्या संवसाराक आयलो. ताचें नांवच जावन आसा जेजू क्रिस्त जावन आसा. आमी आज भावार्थाक आयल्या उपरांत भावार्थी आमी जावन आसां, देवाची भुरगीं आमी जावन आसां. आमी खंय आसां म्हणल्यार आमच्या आत्म्यांत आमच्या आत्मीक एक्झिस्टन्स खंय आसा. इट इज इन हेवन. आमच्या आत्म्यांत आमी खंय आसां, सर्गार आसां. कशें आमी तें जाणा जाता म्हळ्यार भावार्था वरवीं मात्र आमकां पळोवंक साध्य जाता. आमी आज बायबला प्रकार देवाच्या उतरा प्रकार भितर जीव अनुभव केल्ली. आमचें सिटीजनशीप आमचें चेंज जालें. आमचें थंयसर सिटीजनशीप आमचें शिफ्ट जालें. सिटीजनशीप फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत आमी पळयल्यार आ सिटीजनशीप इज इन हेवन. आमी आज सर्गींचीं भुरगीं, सर्गा साम्राज्याचीं थंयसर भुरगीं जावन आसां. सर्गींचीं प्रजा आमी जावन आसां. हें जावन आसा आमचें प्रेझेंट. पयल्या आमी संवसाराची प्रजा जावन आसल्या. ह्या संवसाराची प्रजा आमी जावन आसल्या ह्या संवसारांत आसल्या. पूण आज आमी कुडींत हांगासर आसां. फिजिकली आमी हांगासर आसां, भौतीक रितीन आमी हांगासर आसां. पूण भाव भयणीनो, आमी आत्मीक रितीन पळयल्यार बाय फेथ भावार्था मारिफात आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन आमी पळयल्यार खंडीत देवाच्या उतरा प्रकार शुभ वार्ते मुखांत्र आमी आमकांच पळयतना आमी आतां खंय आसां म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय आमी आसां. वी आर इन क्रायस्ट. हें खंय विवरण करतात म्हळ्यार फर्स्ट ह्याच एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 1:3 आमी पळोवंक गेल्यार थंयसर अखेरी मिशर तुमी वाचल्यार तुमकां कळटा आनी मागीर तुमी वचून वाचा. खंडीत आमी खंय आसा म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय आमी आसां. आतां वेर आर यू नाव इन स्पिरीट म्हणून आत्मीक रितीन तूं खंय आसाय, भावार्थी तूं खंय आसाय म्हळ्यार तुका सांगूंक जाय जे थंयसर आय एम इन क्रायस्ट नाव. हांव आज जेजू क्रिस्ता थंय आसा. जेजू क्रिस्त सर्गार आसा न्ही वय. जेजू क्रिस्त सर्गार आसा वय. आमी जेजू क्रिस्ताच्या सांगाता बापाच्या उजव्या कुशीक हांव बसलां. हें जावन आसा म्हजो भावार्थ. ह्या भावार्थी जिवीत हांव ह्या संवसारांत रावून जियोवन आसा. हें कशें जालें? हें प्रेझेंट. हें पास्टांत हांव कितें जावन आसलें, आत्म्यांत हांव मरण अनुभव करून जावन आसलें. स्पिरिच्युअली डेड जावन आसलें. देवाच्या क्रोधाक हांव वळख जावन आसलें. देवाच्या संबंदांत हांव नासलें. भितर मरण हांव घेवन जियोवन आसलें. पूण कशें हें म्हाका एक नवें जिवीत मेळ्ळें. तेंच म्हणटा 5व्या वळयेंत 5व्या अध्यायान म्हणटा देवाची कृपा ही जावन आसा. देवाच्या कृपे वरवीं मात्र हो जिवीत हें एक सोडवण तुका मेळ्ळी. देवाच्या दयेन तुमकां मेळ्ळी. तुमी हांगासर येवंक कितें कारण जावन म्हळ्यार ही देवाची कृपा मात्र जावन आसा. ह्या प्रेझेंटाक येवंक देवाची कृपा मात्र जावन आसा. मरण अनुभव केल्या एका मनशाक कितें करूंक जाता गे, कॅन डेड पर्सन कॅन डू एनी वर्क. एक मेल्लो व्यक्ती कितें करूंक जाता गे, कितेंच करूंक जायना. हांगासर कोणें तर केलें तर देवान केलें. म्हजो सबस्टिट्यूट, म्हज्या बदलाक देव मनीस जावन येवन जेजू क्रिस्त थंयसर देवान दांडिल्लो म्हजो सबस्टिट्यूट म्हज्या बदलाक आयिल्लो जेजू क्रिस्त जावन आसा. तो जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक आयिल्लो भाव भयणी. आमी हें पातयेचें. जेजू क्रिस्ताक पातयेवचें म्हळ्यार कितें? हेंच जावन आसा. ओस्सू खरो भावार्थ जावन आसा. हो एक सस्नीक जिवीत तुवें अनुभव करीचें जाल्यार, सोडवण अनुभव करीचें जाल्यार तुवें करीचें कितेंच ना, बगर एकच करीचें. आमी भावार्थ दवरल्यार पुरो. खंयच्या वयर भावार्थ दवरीचें म्हळ्यार जेजू क्रिस्त म्हजो सबस्टिट्यूट जावन आसा इन एवरीथींग. म्हजो सबस्टिट्यूट म्हळ्यार खंयच्यानत एवरीथींग म्हळ्यार खंय, फ्रॉम बर्थ टू डेथ. जेजू कोण जावन हांगासर जल्मालो? एक देव जावन गी मनीस जावन. हांव कोण जावन जल्मालो? हांव ह्या संवसारांत जेजू कोण जावन जियेलो? एक
देवाचो पूत जावन हांगासर जल्मलो, एका स्त्रिये जावनूच जल्मलो, एक मनीस जावनूच तो जियेलो आनी जल्मालो जियेलो. ते मोरत आसतना देव जावन मेलो गी मनीस जावन मेलो गी. देवाक मरण ना तर कोण जावन मनीस जावन मेलो. जेसू क्रिस्त मरण स्विकार केलें. कशें तुमी तर मेल्ल्या मनशाक देव म्हणटात. तुमकां मूर्ख थोडे विचारतात तुमचो देव मेल्लो देव गे म्हणून. तांकां देवाचो उजवाड मेळनातल्या वरवीं, तांकां थंयसर शुभ वार्तेचो तो उजवाड मेळनातल्या वरवीं मनशाच्या जाणवेन मनशाच्या बुदवंतकायेन तुमचो देव मेल्लो देव म्हणटात. आमचो देव मेल्लो देव न्ही, थंयसर मेल्ल्यांक उठोवचो देव तो जावन आसा, जिवाचो देव तो जावन आसा. तर जेजू क्रिस्त मेलो न्ही गे. जेजू क्रिस्त मेला, देव जावन मरूं ना. बगर देवाचें हाजारपण देव सैंब तो थंयसर दवरून तो एक मनशा सैंबार तो आयलो, थंयसर साकोर जावन तो आयलो, थंयसर कुर्सार मरतना तो देव जावन मरूं ना. बगर पाता केल्लें कोणें? मनशान गी देवान. मनशाक एक सबस्टिट्यूट जायचें आसलें. देवा कोणी सबस्टिट्यूट नाका, म्हाका सबस्टिट्यूट जाय आसलो. हांव जल्मल्ली पातकां थावन जल्मल्ली. आमी पाताक जावन पाताक घेवन जियेली. हांव जल्मा थावन पाताक जेजू थंय जल्माचो पाप आसलो की पाताक आसलें की ना. जेजूचें जल्म समेत म्हाका एप्लिकेबल जाता. जेजू क्रिस्ताचें जनन कित्याक म्हज्या पातकाचें जल्मांत हांव आयिल्लें पाताकत काडूंक जेजू क्रिस्त थंयसर स्त्री येतावन जल्मलो. नाजाल्यार ताका वयर तावन तूं देव येता आसलें, एक गोंब्या बरी येवन ताका जियेत आसलें. हांव कसो जल्मलो, हांव तूं कशें जल्मलें तशेंच स्त्री येतावनूच जल्माचें म्हणून तो स्त्री येतावन जल्मलो. जर तर जेजू स्त्री आनी पुरुशाच्या त्या संसर्गांत जल्मलो जाल्यार तो पातकी जाता आसलो. देखूनच तो पवित्र आत्म्या बरीत जावन तो जल्मलो. थंय जल्माचें पाताक नासतना तो जल्मलो. कित्याक म्हळ्यार म्हजो सबस्टिट्यूट जावन म्हाका एक बदलाक एक व्यक्ती जावन तो जियेलो. पाताक नातलें एक जल्म म्हाका कनेक्ट करूंक, एक सिनलेस बर्थ म्हाका दिवंक. उडास दवरा. आमी जल्मतना आमच्या जल्माक पाताक आसा गी वय पाताक. आमी पातकाच्या कोणांत जल्मल्ल्या, आमी पातकाच्या संबंदांत जल्मल्या. पूण जेजू क्रिस्ताचो जल्म पातकाचो कनेक्शन नासतना कुडीच्या सैंबात थावनी न्ही, मनशाच्या बुदवंतकायेन वा मनशा थावनी न्ही, बगर देवा थावन जाल्लो जावन आसा, पवित्रत्म्या मुखांतर जाल्लो जावन आसा. आनी त्या जल्माच्या मुखांतर तो जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक आयला आनी हो जावन आसा म्हजो विश्वास जावन आसा, म्हजो भावार्थ जावन आसा. नीज जावन भावार्थ्याच्या भितर हें सत येजें. आज जर तर तुज्या भितर हें सत येत जाल्यार खंडीत म्हाका एक जल्म मेळ्ळा. हांव निश्कळंक जावन जल्मलां. कशें साध्य? कित्याक म्हळ्यार म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्त जल्मला. हांव भावार्थ दवरतना ताचें नितीवनपण म्हाका मेळटा. भाव भयणीनो, क्रेडीट म्हाका जाता ताचें नितीवनपण हेंच जावन आसा. देवाचो मोग केवल थंयसर कुर्साचें मरण मात्र न्ही, जिवनपण मात्र न्ही, जेजू क्रिस्ताचें जननी म्हजें सबस्टिट्यूट जावन आसा. हेंच आमी पळयता ह्या एका अध्यायांत आमी पळयता. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता तो आमचे थंय अपार काकुळटीन आमचो मोग केला. आमच्या रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5:6 कित्याक आमी कितेंच करूंक सकनातल्या काळार, कितेंय करूंक सकनातल्या वेळारच जेजू क्रिस्त आमचें पाताक खाण उडोवंक जेजू क्रिस्त जल्मलो. आमी वाचया 5:6 रोमाकारांक. कित्याक ह्या भितर आमचे भितर मरण आसा. आमचे भितर पाताक खंय तावन कोणा तावन आयलें? आदाम तावन पाताक आयलें. एका मनशाच्या अपराधा वरवीं आमी सकड पातकी जाल्या आनी पातका तावन मरण आनी थ्रू सीन डेथ एंटर्ड into every human being. देखूनच पवित्र पुस्तक म्हणटा हर एकली पातकी जावन आसा. आमच्या भितर मरण आमी अनुभव करून जिवन आसा. आनी तावन आमी अस्कत जाल्या. पातका तावन पळया आमी वाचया. कित्याक आमकां आनीकी कितेंच करूंक सकल नातल्या वेळार क्रिस्तान तसो नेमलेलो वेळ पावतस रायट टायम कोठ्यां खातीर
आपलो जीव ताणें दिलो, पातक्यां पासो ताणें जीव ताणो ओपोवन दिलो. त्या एका नेमलेल्या काळार ताणें थंयसर तसो जीव दिलो. आमी केदळा पातकांत पडून आसले, हांवें दुर्बळकायेंत अस्कतकायेंत आसतनाच जेजू क्रिस्तान तसो प्राण त्याग केलो. जेजू क्रिस्ताच्या जल्मा वरवीं, जेजू क्रिस्ताचो जल्म पवित्र जल्म जावन आसा, परिशुद्ध जल्म जावन आसा. जेजू क्रिस्त जल्माल्या उपरांत आवय बापायक तो विधेय जालो की विधेय जावना. तो हांव देवाचो पूत, हांव आतां मनशाचो पूत जावन आयलां, हांव केदाळे देवाचो मनीस जावन पूत जावन म्हाका रुपांतर जावयेत, मुखार येवन पळय हांव ताबोर दोंगरार हांव रुपांतर जाता म्हणून थंयसर जेजू क्रिस्त हंकारान आनी थंयसर मोरये मायक आनी थंयसर जेजू क्रिस्ताक थंयसर कितें म्हणी पाटी उलयलो की बगर तो विधेय जालो. हांव आनी तूं जल्माल्या उपरांत आवय बापा कितलें विधेय जालें हांव भाव भयणीनो, कितले बुटी हांव विधेय आमी जाल्या. हांव आवय बापायक आमी बूद येता थावन ह्या घडये म्हणसर संपूर्ण रितीन विधेय जाल्या म्हणलं कोणी म्हणी आसात गी हांव विधेय जालां. तुमी हात वयर उखल्ल्यार खंडीत पोटी मारन आसा म्हणून अर्थ. ती एक फोट जावन आसा भाव भयणीनो. खंडीत जाणवाय नासतना खंयसर गोत्तू नासतना जर तर हांवें पाडल्या म्हूण सांगचें जाल्यार खंडीत जाणवाय आसलो कोणी एकलो मनीस जर तर बुद्धीक येवन म्हज्या आवय बापाय म्हाका जल्म दिल्या अविधेय जावन म्हज्या आवय बापायक हांव अविधेय जाल्या हांव आमी म्हणून आमकां अर्थ जाता भाव भयणीनो. पूण जेजू क्रिस्ता मुखांतर जेजू क्रिस्ता ते आमी पळयल्यार तो आवय बापायक तो विधेय जालो म्हणून आसा. देवा थंयसर देवळांत दिश्टीक पडून नासल्या वेळार देवळांत तो सुकून गेल्लो भुरगो थंयसर आसतना ताचे उपरांत पवित्र पुस्तक म्हणटा तो आवय बापायक विधेय जावन जियेलो म्हणून आसा भाव भयणीनो. आवय बापायच्या थंयसर अविधेयपण आमी कितें सकड केलां तें सकड कॅन्सल करूंक हांव संपूर्ण विधेय म्हणून स्वर्गांत थंयसर सर्गाराजांत थंयसर रावूंक अवकाश आमकां देवान कर्ण दिलो. ताच्या विधेयपणा मुखांतर कर्ण दिलें भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्त जल्मालो खंयच्या एका धर्माच्या भायर न्ही बगर धर्माच्या भितरच तो जल्मालो. तो एक जुदेव जावन जुदेवाच्या धर्मांत ताच्या भितरच धर्मशास्त्र ताच्या भितर आसुनूच जेजू क्रिस्त जल्मालो. जुदेवाच्या कुळयेंत जुदेवाच्या त्या एका धर्माच्या भितर थंयसर आचार विचारा भितरच तो नियमा भितरच तो जियेलो आनी जल्मालो. आनी सकड देवान कितें सकड नियम दिलें गी ते सकड नियमां ताणें थंयसर संपूर्ण केलें. आनी धर्मशास्त्र जेजू क्रिस्त एकल्यान मात्र ताणें संपूर्ण केल्लो एक मनीस तो जावन आसा. कोणीय मनशान तें संपूर्ण करूं ना. थंयसर तें संपूर्ण करची गरज आसली गी सुन्नत करीचे म्हणून गरज आसली गी जेजू क्रिस्ताक सुन्नताची गरज आसली की सुन्नत केली ताणें. धर्मशास्त्रा प्रकार थंयसर निश्ठावंत जावन धर्मशास्त्र ताणें ताच्या जिविता मुखांतर संपूर्ण रितीन ताणें थंयसर संपूर्ण केलें. परफेक्ट जावन तें संपूर्ण केलें. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 10व्या अध्यायांत आमी पळोवंक गेल्यार आमकां कळटा संपूर्ण रितीन थंयसर ताणें संपूर्ण कर्ण थंयसर इट इज फिनिश्ड थंयसर संपूर्ण ताणें केलें. हें धर्मशास्त्र ताणें संपूर्ण केलें ताच्या परिपूर्णते वरवीं. कोणा खातीर? म्हजे खातीर भाव भयणीनो. म्हजे खातीर ताणें कितें केलें? तो ताणें सुन्नत केली म्हजे खातीर. ताणें थंयसर धर्मशास्त्र पूर्ण रितीन थंयसर संपूर्ण केलें. देखूनच जेजू क्रिस्त थंय तूं बावार्थ दवरता आसतना तूं धर्मशास्त्र थंयसर पाळचें गरज ना. तुवें सुन्नत करची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त थंय तूं सुन्नत जालाय. जेजू क्रिस्त थंय तुका सुन्नत जावन जाल्या. जेजू क्रिस्ताक कित्याक सुन्नत जाली म्हळ्यार तुका जेजू क्रिस्ताक थंयसर संबंद काडूंक तूं थंयसर नवें सोल्लो तुका हाडूंक थंयसर जेजू क्रिस्तान त्या सोल्ल्याच्या भितर तुका हाडूंक थंयसर सुन्नत केली. अशा केरीक येता आसतना मरण येता. कोणा खातीर तर मरण जाय?
मरण आसल्याक भितर मरण घेवन आसल्याक मरण जाय, भितर पाताक घेवन आसल्याक मरण जाय. देखून थंयसर 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:21 आमी पळयल्यार जेजू क्रिस्त मुचे पासोत ताणें मरण स्विकार केलें आनी तो पातकाचो स्वरुपी तो जालो. मुजें तें मरण ताच्या भितर ताणें कुडींत ताणें स्विकार केलें. पाताक करतल्याक कितें जायचें? मरण ताका जायचें. मरणाचो थंयसर सांबाळ ताका पातकाचो सांबाळ मरण जावन आसा आनी देवाच्या क्रोधा थावन ताका राखूंक कोणायक साध्य ना. थंयसर सस्नाक ताणें मोराजें एका व्यक्तीक, पूण त्या एका यमकोंडा थावन राखचे पसत जेसून कितें केलें? पाताकच नेणा जाल्ल्या जेजू क्रिस्तान थंयसर देवान कितें केलें? मुचे खातीर पाताकत नेणा आसल्या त्या जेजू क्रिस्ताक मुचे खातीर जेजू क्रिस्तान थंयसर पातकाच्या सैमांत दवरलो. जेजू क्रिस्ता थंय आमी जेजू क्रिस्ता सांगता तो संबंध पातकाचे कत नातल्या देवान आमचे पसत पातकाचें बलिदान केलो. अशें आमकां ताचे उद्देशीं देवाचें नितीवनपण जोडलेली पर्जा जायशी केली. आमी नितीवनपणाची पर्जा जावचे पसत देवान अशें केलें. देवान बेश्टेंच करूं ना हें, बगर आम्हा सर्वांची ती पातकां जेजू क्रिस्ता थंय घाली. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकान 53 आमकां पळोवंक मेळटा. इजाया प्रवादीक थंयसर दर्शन दाखोवन थंयसर दाखयता देव मुखल्या दिसांनी कितें करता म्हणून ताका दाखोवन दिता. जेजू क्रिस्ताक बली अर्पूंच्या थंयसर 700 वर्सां पयलेंच थंयसर इजाया प्रवाद्याक थंयसर दर्शन दाखोवन थंयसर बरयता. ताच्या हातान तो बरोवंक करता देव. थंयसर आसा आमची पातकां एका ताणें ताच्या पाठीर घाली, ताच्या थंयसर वोवयली आमची पातकां ताणें वोवयली म्हण आसा. ती कितें जावन आसा? ती कितें ताणें ताच्या कुडीर काडली? आमची पिडा शिडा न्ही, बगर आमचे भितर आसलें तें मरण, आमचें यातन, आमचें थंयसर सस्नाक मरण आसलें, देवाचो क्रोध आसलो, हें सकड ताणें वावयली. जेजू क्रिस्ता थंय देवान तें ट्रान्सफर केलें. पाताकच वळखनातल्या, पाताकत गुंतनातल्या, पातकी न्ही जावन आसल्या, पाताक ताका वळखत नातल्या त्या जेजू क्रिस्ताक पातकाचो सांबाळ मरण देवान ताच्या वयर ताणें घालें आनी मोरच्या पयलें ताणें सांगलें इट इज फिनिश्ड, संपदलें म्हणून ताणें सांगलें. धर्मशास्त्राच्या प्रकार कितें सकड देवाच्या नियमा प्रकार अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ गॉड तुज्या आनी म्हज्या त्या सोडवणे पसत कितें सकड रुता जायचें आसलें, कितें सकड संपूर्ण जायचें आसलें, जेजू क्रिस्तान तें संपूर्ण करून तो म्हणटा इट इज फिनिश, संपदलें म्हणून तो सांगता. सकड हांवें मूग दिलें म्हणून तो सांगता. जेजू म्हजो सबस्टिट्यूट जावन म्हज्या बदलाक तो जेजू क्रिस्त त्या कुर्सा ताणें थंयसर सकड संपूर्ण जावन इट इज फिनिश्ड म्हणटा न्ही तें स्टेटस, तें कितें सकड तें केलां तें थंयसर ताच्या जल्मा मुखांत्र, ताच्या त्या विधेयपणाच्या जिविता मुखांत्र थंयसर एक पाताक करना पवित्र जिणी जियेल्या, पाताक नासतना जियेल्या त्या मरणा मुखांत्र जावं पुरो पुनर्जीवनपणा मुखांत्र देवान सगळें म्हजे खातीर म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्ता थंय सगळें संपूर्ण केलां, फिनिश केलां. म्हणून हांव भावार्थ दवरता आसतना आमकां कितें मेळटा गोतागे? आमी भावार्थ दवरतना देव एक काम करता, कितें सकड जेजू क्रिस्ताचें थंयसर देवपण आसा तें आमकां तो क्रेडीट करता. तें डिविनिटी ऑफ क्रायस्ट ताचें देवपण म्हजे भितर ट्रान्सफर जाता. कित्याक म्हळ्यार तूं डिवायन जावंक, तूं डिवायन जाताय, तूं दैवीक जाताय, त्या वेळार दैवीक जाताय. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 4:5 आमी पळयल्यार आमकां कळटा. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 4:5 पूण एकलो आपल्या स्वंत करण्याचेर होंदून नासता पातक्याक नितीवन म्हूण काडतेल्या देवाचेर आपलो भावार्थ दवरता जाल्यार पळया पूण एकलो आपल्या स्वंत करण्याचेर, स्वंत करण्यात नात, कितेंच नात,
खंयची बावार्थ ना, मागणें ना, कितेंच ना जाल्यार कोण तसो बावार्थ दवरता अधर्म्याक पातक्याक नितीवण म्हूण काडटल्या, पातक्याक नितीवण म्हूण लेखतल्या देवा थंय अधर्मी जावन आसल्याव आमी, पातकी आमी जावन आसल्याव, पूण नितीवन म्हणून आपयतल्या देवा थंय बावार्थ दवरतल्या थंय पळया मागणें करतात न्ही बगर बावार्थ दवरता. कितें म्हणून बावार्थ दवरता? जेजू क्रिस्त म्हजो बदलाक, जेजू क्रिस्त म्हजो सबस्टिट्यूट जावन आसा म्हणून म्हजो परिहार तो जावन आसा, जेजू क्रिस्त म्हजो परिहार जावन आसा. सांगया पळया, जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक, जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक, जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक, जेजू म्हजे खातीर, Jesus Christ is my substitute. In everything, Jesus Christ is my substitute. I put my trust in that. हांव म्हजो भावार्थ तातूंत दवरतां. जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक, जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक, थंयसर म्हज्या बदलाक, थंयसर पाताक नासतना कथावीण जावन जल्मल्लो कोण? जेजू क्रिस्त. म्हजे खातीर विधेय जावन जियेल्लो कोण? जेजू क्रिस्त. एक फोट मारनासतना जियेल्लो कोण? जेजू क्रिस्त. म्हजे खातीर एक सोरपण नासतना जियेल्लो कोण? जेजू क्रिस्त. म्हजे खातीर थंयसर व्यभिचार करनासतना, अन्याय करनासतना जियेल्लो कोण? धर्मशास्त्र पाळलेलो कोण? पूर्ण रितीन थंयसर धर्मशास्त्र पाळन म्हजे खातीर मरण घेतलेलो कोण? म्हजे खातीर थंयसर पुनर्जीवन जाल्लो कोण? म्हजे खातीर सर्गार सोडलो कोण? म्हजे खातीर देवाच्या उजव्या कुशीक बसुल्लो कोण? जेजू क्रिस्त जावन आसा म्हज्या बदलाक. हाचे थंय बावार्थ दवरचें जाल्यार जेजू क्रिस्त म्हजे खातीर बदलाक आयला, म्हजे खातीर सगळें तुवें बदलाक केलाय म्हणून तूं जर तर बावार्थ दवरन, तुज्या काळजांत तूं पातयेवन, तुज्या तोंडांत उसारशी जाल्यार जेजू तूं म्हजो रक्षक जावन आसाय, जेजू तूं म्हजो रक्षक जावन आसाय म्हणून म्हज्या तोंडांत उसारता आसतना तुजे भितर तो जीव, तो सोडवण तुजे भितर स्विकार जाता. तूं तो जीव तुजे भितर येता, तें नवें जिवीत तुज्या भितर येता. तुज्या त्या आत्म्यांत तें नवो जल्म स्विकार करूंक साध्य जाता. तेंच म्हणलें एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 4, 5, 6 तेंच सांगता भाव भयणीनो. चॅप्टर 2, 4, 5, 6 हांवें मागून न्ही थंयसर जेजू क्रिस्त आयलो. हांव रिट्रिटाक वचून उपास करन जेजूचो आय म्हणून विचारतना न्ही जेजू क्रिस्त मेळलो. आमी मेल्ल्या मुशेरी, मोरच्या मुशेरी उपास केल्यार जेजू क्रिस्त तुज्या भितर येवंक साध्य ना. तुज्या त्या पूण तें कितें सकट स्वंत कामां वरवीं, थंयसर पूण कामां वरवीं न्ही, बगर जेजू क्रिस्त आयिल्लो कशें तो मेळिल्लो जेजू क्रिस्ताच्या कृपे वरवीं मात्र जावन आसा. 8 आनी 9 आमी वाचल्यार एफेसकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 2, 8 आनी 9 आमी पळयल्यार ताचेर विश्वास दवरले वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें. पळया भाव भयणीनो, तें देवान तुमकां केल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वावटीचो फोळ म्हणून तुमी कोणेय बाडाय उलोवंक नजो. तुज्या वावटीचो फोळ न्ही, तुवें केल्लें बरें काम न्ही, तुवें केल्लो उपास न्ही, म्हज्या आवय बापायन केल्लें बरें काम तांच्या मागण्या वरवीं न्ही कोणेय बाडाय उलोवंक जायना म्हणटा. कोणेय बाडाय उलोवंक जायना. जर तर आवय बापायन म्हाका थंयसर रक्षण मेळ्ळें, आवय बापायन बरें काम केल्ल्याक जेजू मेळ्ळो म्हणून म्हळ्यार बरो काम करनातल्या, बरें काम आवय बापाय करनातल्या भुरग्याक थंयसर बेजार जाता. शेतांचे बरी आवय बापाय आसले जाल्यार आमी देवाक, आमी जेजू क्रिस्ताक वळखातो आसलो म्हणटा आसलो कोण ना. तवळ देवान पक्षपात केल्ल्या बरी जाता. देखून देवान कोणाय की बेजार करचे नाका, सगळ्यांक की फ्री गिफ्ट करया. थंयसर आवय बापाय आसल्या की, आवय बापाय नातल्या की, बरे आवय बापाय आसल्या की, थंयसर पाड आवय बापाय आसल्या की, हर एका मनशाक एकाच रितीन, एकाच प्रकार, एकाच रितीन थंयसर एकच चान्स आमी दिवया म्हणून देवान थंयसर अवकाश कर दिलो. तो चान्स कितें जावन आसा गोता गे? एक सिंपल चान्स तें जावन आसा. जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरच्या मुखांत्र तांकां नवें जिवीत दिया म्हणून देवान थंयसर निर्धार केलो. दुसरें खंयचेंय ना भाव भयणीनो. दुसरें कितेंय तुमी केल्यार हें तुमकां मेळना.
हे मेळच्या पसत तुमी कितलें भवाडत दवरून हांव मागतां म्हज्या भितर हें एक रक्षण येजें मागता म्हळ्यार तें येना. तुज्या मागण्या वरवीं न्हय हें थंयसर सोडवण तुज्या भितर येता. तुज्या मागण्या वरवीं थंयसर मागचें जाल्यार तूं एकल्याक मागण्यांक गुंतूना ताका कशें थंयसर सोडवण अनुभव करूंक जाता. तूं थंयसर कॅन्डल थंयसर पेटोवन थंयसर मेळटा जाल्यार दुसऱ्याक कॅन्डल पेटोवंक पयशेच ना जाल्यार ताका कशें हें रक्षण मेळटा, ताका मेळना. देखून देवान थंयसर जेजू क्रिस्तान म्हणल्या बरी थंयसर तुमच्या वावंटिसो फोळू न्हय म्हळें. तुमच्या वावंटिसो फोळू न्हय, तुमच्या प्रयत्ना वरवीं न्हय, बगर देवान दिल्लें फुकट देणें जावन आसा. देवाची कृपा ही जावन आसा. स्पेशल ग्रेस तो जावन आसा. दीस इज द स्पेशल ग्रेस फॉर एवरी वन हू बिलीव्स इन क्रायस्ट जीजस. जेजू क्रिस्त तें बावार्थ दवरतना जेजू क्रिस्त ताचें क्रेडीट आमकां दिता, तें रायचसनेस नितीवनपण आमच्या त्या एकावंटाक तो घालता. तूं आतां रायचस, तूं नितीवन जावन आसाय. हें जावन आसा तुजें प्रेजेंट, तुज्या स्पिरिटान, तुज्या आत्म्यांत जावन आसा तुजें प्रेजेंट. आय एम रायचस. हांव एक नितीवंत जावन आसा. हांव एक नितीवंत. नितीवंतांची तोंडां फुलतात, अनितीवंतांची तोंडां फुलाचें जाल्यार तुमच्या भितर असचें मरण वचून जीव आयल्यार खंडीत तुमचें तोंडां थंयसर परजळीत जातात. तुमचीं तोंडां परजळीत जातात. कित्याक म्हळ्यार थंयसर भितर येवन सो एक डायनामायट पावर जावन आसा. फ्री जावन तुज्या भितर तो जीव येता. तुमच्या घरा जर तर एकलो मेला जावं पुरो, कोणी एकलो, कोणी चिंती नाका तो तुमच्या घरा मेलात म्हणून. एक आब पोंजो जावं पुरो, आब ना जाल्यार पोंजो एक प्राय जालो, एक 110 years असो एकलो प्रायवंत तुमच्या भितर तुमच्या घरा सरलो म्हण चिंता. तुमी त्या आबाक मस्त मोग करतल्यार त्या आबाकी तुजें थंय मस्त मोग तुमी करतात म्हण चिंता. आतां एक पुटी तो आब उठून बसून उलयता जाल्यार तुमकां तवळ दूख जाता की तुमी थंयसर मरणांत थंयसर रडून बसतात की भगर एक संतोश बे आनी थंयसर संतोश हें कितें आबा, हें खंयचें विचित्र म्हणून संतोश बे सगळें ओटूक जायना गे. थंयसर बे मिश्रीत थंयसर संतोश येना गे. थंयसर नाईन गांवाच्या थंयसर तुमी पळयल्यार नाईन म्हणल्या गांवांत थंयसर एक विधव आसली. ताचो विधवेचे थंयसर पूत थंयसर मेलो. थंयसर आसले थंयसर वोवून व्हरताले तवळ जेजू क्रिस्त थंय आपडता आसतनाच थंयसर उठून बसलो. तांकां बेगीन दिसलें संतोशी जालो. कित्याक म्हळ्यार थंयसर एक मोडें उठून बसलें. कित्याक म्हळ्यार थंयसर संतोश तांकां मोडें उठून बसल्या खातीर जीव मेळ्ळ्या पसत. तो मेल्लो आब कोण गोत्ता गे आतां तुंत तो आब जावन आसाय. आतां तूं मेलाय. जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरतना तूं उठलोय, तुका जीव मेळ्ळो तर तुका संतोश जाता की नांगी, खंडीत जाता. तूं उठल्यार तुका संतोश जाता. तूं भितर थंयसर त्या पेटेंत आसा जाल्यार खंडीत तुका थंयसर उठोवंक जायना. जायतीं जाणां थंयसर त्या पेटेंत आसात, पूण जर तर जेजू आपडीत जाल्यार खंडीत ह्या उतरां मुखांतर तुका थंयसर नाईन गांवाच्या त्या विधवेच्या थंयसर दुखांत आसल्या बरी जायतीं जाणां निराशेन थंयसर आसात. आनी कोण म्हणून थंयसर विधव स्त्री रडून आसली. आनी कोणीय ना म्हाका, आनी होपत ना म्हाका, होपत ना. एकच निरीक्षा म्हाका आसली. म्हाका पूत म्हणून आसलो पयलो एकलो पूत, म्हजो न्हवरो मेलो. आतां म्हाका कोणीय ना, म्हाका पूत मात आसो. थंयसर मोडें उखलून व्हरतात. थंयसर पेट ओवून व्हरतल्यांक कोणाक थंयसर संतोश जाता. निराशा आसता, बे आसता, दूख आसता. कोणायचें न्ही तूं ओवून व्हरताय. तुजे भितर तुजेंत मोर्न तूं उखलून व्हरताय. तुजेंत पेट तूं उखलून व्हरताय. तुका तर कितें आसा, बे आसा, दूख आसा, बे आसा, निराशपण आसा. तूं भितर तुजें थंय तर मरण आसा म्हण आसा. तर जीव तूं घे म्हण सांगता. तुका कितें करीचें म्हणून तुका गुत्तू ना. बे आसा भितर. एक निरीक्षा नातली जिणी जावन आसा. ते विधवेन तेंच उखलून व्हेलें. थंयसर जेजू आयलो. तो उखलून पेट व्हरतना जेजू क्रिस्ताक आपोवना ताणें. जेजू ये म्हणून ताणें सांगना, उपासी करूं ना, मागणें करूं ना. देवाकू थंयसर पुरपूर येतली की गुत्तू ना, पूण बेजारायन आसली, दुखांत आसली, मोर्न ती घेवन वचून आसली. थंयसर पेट उखलून वचून आसली. आनी थंय जेजू क्रिस्त तिच्या लागीं आयलो.
रडा नाका दुवे म्हणटा. आनी थंयसर पेटां पडलीं आनी पेटां पडटना थंयसर मोरणाक सांगलें उठ आनी बस म्हूण सांगलें. आनी थंयसर आशिल्ल्या तो उठून बसलो. थंयसर आसल्या लोकांक थंयसर संतोश जालो. हेंच जावन आसा देवाचें काम. तिणें थंयसर उखलून व्हेल्लें कितें जावन नासलें, मोर्न व्हरून समाधी करूंक ती उखलून नासली. पूण जेजू क्रिस्त ताका जीव दिलो. जेजू क्रिस्तान ताका दिलो. भाव भयणीनो, तुमच्या जिवितांत तुमी एका रितीचे तुमींत समाधी कर्ण आसात. तूं आमचें मुग्धालें जिवीत आनी इतलेंत आनी कालें आसा आनी कितें जावंक आसा आनी कोणाक आमकां थंयसर संतोशाचें जिवीत ना आनी संतोशाचें संतृप्तीचें जिवीत म्हणजे थंय ना. सगळें मुग्धालें म्हणून समाधीक बायसरल्या रितीन आमी बायसरता भाव भयणीनो. पूण प्रवादान रितीन तुमी काण घेया, जेजू क्रिस्त तुमकां दिवन आसा. जेजू क्रिस्त तुमकां बेडता. यू वील हॅव एन एनकावंटर विथ जीसस. वय भाव भयणीनो, आज तुमकां ह्या उतरां मुखांतर तुमचे भितर आसलें मोर्न वेता बगर तुमचे भितर थंयसर जिवीत येता. यू वील रिसीव लायफ. कशें एक मोर्न वोवन व्हरतल्या पेटेंत वेतल्या थंयसर विधवेच्या मुखार जेजूत गेलो, तशेंत तिका भेटलो मात्र न्ही, जीव तिका दिलो. थंय एक बरवसो तिका दिलो आनी नवं जिवीत दिलें. आनी थंयसर तिचे प्रयत्न नासतना तिका थंयसर नवें जिविताचें दान तिका दिलें. तशेंत भाव भयणीनो, हें रक्षण जावन आसा म्हज्या आनी तुज्या प्रयत्नाचें फळ न्ही. म्हजे खंयचेय प्रयत्न न्ही, म्हजे खंयचीं कामां न्ही. बगर आमी मरणाच्या वाटेन वचून आसा, आमी मरण उखलून व्हरून आसा. पूण खंयगी एक कडेन म्हणटा आसतना खंयच्या कडेन आज उतरां आयकत आसतना हांगासर आतां आमी आयकत आसतना जेजू क्रिस्ताक भेट जावन आमी कितें करता म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आमकां आपडटा भाव भयणीनो. कशें आमकां आपडटा म्हणटना आराधनांत तांतू ह्या मागण्यांत तशें न्ही. बगर जेजू क्रिस्त कशें आपडटा म्हणल्यार बरी. कशें म्हळ्यार तुज्या शुभ वार्ते वरवीं, ताच्या उतरां वरवीं, ताचीं उतरां त्या शुभ वार्ते मुखांतर आमकां आपडटा भाव भयणीनो. उतरां मुखांतर जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक तो आपडटा भाव भयणी. आनी आपडटा आसतना त्या दीस जेजू क्रिस्तान ताच्या कुडींत ताणें आपडलें. ताचें कूड आसलें आनी कुडींत थंयसर आपडलें. पूण आज जेजू क्रिस्त उतार जावन आसा आनी उतार जावन असो जेजू क्रिस्त आज आमकां आपडटा. ताच्या त्या उतरा वरवीं, त्या शुभ वार्ते वरवीं आमकां तो आम्हा सर्वांक तो आपण आसा भाव भयणी. आनी हो स्पर्श कोणा भितर जाता गी भाव भयणीनो, तांकां कितें मेळटा? तांकां नवें जिवीत मेळटा. एक नवें जिवीत ताच्या भितर येता. ताका एक्सपिरियन्स करूंक साध्य जाता. 7वे वळेंत आमी पळयल्यार आतां आमकां कळ्ळें आमी कोण जावन आसा. आतां प्रेजेंट आमी नितीवंत जावन आसा, आमी देवाचीं भुरगीं जावन आसा. आमच्या प्रयत्ना वरवीं न्ही, बगर देवाची कृपा जावन आसा. ओन्ली बाय द ग्रेस ऑफ गॉड आमी पातयल्या. जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरले वरवीं आमकां मेळिल्लो हो एक गिफ्ट जावन आसा. आतां वॉट अबावट फ्युचर. आतां तर आमकां फ्युचर कितें? 7व्या वळेंत आमी पळयल्यार आमकां कळटा क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता मरिफात आमकां दाखयलेले काकुळते वरवीं आमकां एक काकुळत दाखयल्या. देवाची कृपाय जावन आसा, देवाची काकुळती जावन आसा. कितें जावन आसा म्हळ्यार 1, 2, 3 वर्सांत आमी मरण पावूल नासलें. आमकां गोता 4, 5, 6 मुखांतर 4, 5 वर्सां मुखांतर आमकां फ्री जावन आमचे प्रयत्न नासतना आमकां नवें जिवीत दिलें. इत कृपा जावन आसा. आत्म्यांत मरण घेतिल्लें आमकां आत्म्यांत जिवीत दिलें. कशें? देवाच्या कृपे वरवीं. आनी देवाच्या कृपे मुखांतर आमकां काकुळती वरवीं आपले कृपेचें दायज केदें व्हरतें म्हणून फुडल्या सर्व युगांनी कळीत करचो ताणें केल्ल्या ह्या योजनेचो शेवट जावन आसा. कितें तुजो शेवट? कितें तुजो फ्युचर जावन आसा? मुखल्या जनांगांत. आतां आमी एक काळार जिवन आसा न्ही गी, मुखल्या शेवटच्या काळार.
मुखल्या काळार आमी पुनर्जिवंत जाल्या उपरांत जेजू क्रिस्ताच्या परत येण्या मुखांत्र मरिफात ह्या संवसाराच्या अखेर जाल्या उपरांत एक बावार्थी खंय येता म्हळ्यार सर्गाक येता, देवाच्या कुशीक तो येता. खंय म्हळ्यार थंयसर जेजू क्रिस्ताक तो मुखामुखी पळयता हेंच जावन आसा, व्हडलें एक भाग जावन आसा. थंयसर आळवानांतलें तें शाश्वत जिवीत कसली निरीक्षा आमचें तें आसा म्हणली, त्या निरीक्षेंत आमी थंय वचून पावता. खंयच्या निरीक्षांत आमी जिवन आसा थंय वचून आमी पावता. आतां फाल्यां हांव एक बिरयानी बिरयानी खाता म्हणलो एक निरीक्षा आसल्यार आतां आमकां कितेंय आतां आमी खायचे फाल्यां सकाळीं हांव एक बरें फाल्यां दनपार हांव एक बरें एक बिरयानी खावन हांव खाता म्हणून आमकां निरीक्षा आसल्यार फाल्यां हांव खाता जेवता म्हणून निरीक्षा आसल्यार थंयसर आमकां मेळटा ती आमी निरीक्षेंत आमकां तें मेळटा. थंयसर हांवें राखचें फाल्यां मुशेर हांवें राखचें पडटा, आजूच म्हाका मेळना, तो होप जावन आसा. तशेंच 1 पिटर पेद्रूक बरयल्लें पयलें पत्र 1:3 आमी पळयलें 1:4 आमी पळयल्यार थंयसर आसा, सर्गार तयार केले एक अविनाशी आई बावीण बावानात असल्या दैजाक आयती केल्यांत देखूनच आमकां विंचून काडल्यांत. असली निरीक्षा आमचे भितर आयल्या, ती निरीक्षा आमचे भितर येवन आमी कितें करता म्हळ्यार आमी जियोवन आसा. ह्या एका निरीक्षेंत जियेतलींच नीज क्रिस्तांव जावन आसा. जर तर ताचे थंय ही निरीक्षा आसा जाल्यार ओप आसा जाल्यार खंडीत ताका थंयसर निराशी तो जायना. भाव भयणीनो, आमी वाचया तें उतार पेद्रूचें पयलें पत्र 1:4 आनी सर्गार तयार केल्ल्या, पळया खंय तयार केला, सर्गार तयार केल्ल्या कोणा खातीर, सकट जाणां पसत गी ताच्या स्वंत जणांक, स्वंत भुरग्यांक. ह्या संवसारांत देवाची स्वंत मनशां म्हळ्यार कोणाक आपयतात? पोरण्या सोल्ल्यांत थंयसर इस्रायल लोकांक. आतां कोणाक आपयतात? क्रिस्तांव लोकांक. पोरण्या सोल्ल्यांत इस्रायल लोकांक, आतां ह्या काळार नव्या सोल्ल्यांत क्रिस्तांवाक. कोणाय की न्ही बगर जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरून ताचे थंय आसता तो पवित्रोत्म स्विकार करून कोण देवाची भुरगीं जाल्यांत गी ती जावन आसात देवाची स्वंत भुरगीं. तुमी कोणीय जावं पुरो, खंयच्या जाती कातीची जावं पुरो, जर तर तुमचे भितर पवित्र आत्मो भितर आयला जाल्यार, तुमचे भितर तो जीव तुमच्या काळजांत आयला जाल्यार तुमी गॉड्स पीपल, देवाची स्वंत जणां तुमी जातात. अशें सर्गार तयार केल्ल्या नव्यान जनीत जाल्ल्या केल्ल्यांत आनी एक अविनाशी आई बावीण बावानात असल्या दायजाक आयतींक केल्यांत. भाव भयणीनो, पळया सर्गार तयार केल्ल्या, रिजर्व केल्ल्या अविनाशी, पळया अविनाशी नास जायना आई बावीण आनी थंयसर बावानात असल्या, बावाना म्हळ्यार निरंतर आसच्या त्या एका दायजाक आमकां आयतींक केल्यांत. भाव भयणीनो, हालेलुया, अर्गान जेसू वय हो जावन आसा आमचो होप, ही जावन आसा निरीक्षा आमची, हें जावन आसा फ्युचर टेन्स. वय भाव भयण, आतां सांगलें फाल्यांच्या दिसा आमकां बिरयानी खायचें म्हणून आशा जाल्या म्हणून, ताच्या उपरांत जेवून जाल्या उपरांत परते खायचें म्हणून आशा आमकां जाता आनी परते खायचें म्हणून भोगता आमकां. पूण हांगासर बावानात असलें अविनाशी आई बावीण बावानात असलें जिवीत, परमनंट सॅटिस्फॅक्शन दिवचें जिवीत आमकां जावन आसा. ह्या संवसारांत कितलें जेवण जेवल्यार आमकां सॅटिस्फॅक्शन जायना, पूण ह्या संवसाराच्या उपरांत आमकां परमनंट सॅटिस्फॅक्शन दिवचें एक आसा, तें जावन आसा जेजू क्रिस्ताक आमी मुखामुखी पळयत आसतना. भाव भयणीनो, एका क्रिस्तावाक कितें आसा? पास्ट टेन्स आसा. ताचे उपरांत आमकां प्रेझेंटाक आपूण हाडलें, जेजू क्रिस्ताक थंय आपूण हाडलें देवान शुभ वार्ते मुखांत्र, आनी त्याच शुभ वार्ते मुखांत्र आमकां फ्युचर आसा म्हणून आमकां बरवसो आमकां देव दिता. आनी ह्या बरवशांत देवाक आराधन करन, देवाक स्तुती करन आनीकी चड भाव भयणीनो ताचो मोग आमी अनुभव करीचे. ह्या संवसारांत आमी जियोंक हें एक जिवीत आमकां दिलां न्ही गे, हें कुरपेचें जिवीत आमकां दिल्लें एक फ्युएल कितें जावन आसा म्हळ्यार देवाचो मोग जावन आसा. आनी केदाळ आमकां तो मोग मेळटा?
जायते रितीन आमकां मेळटा. एक रीत जावन आसा म्हळ्यार देवाक आराधन करता आसतना. वय भाव भयणीनो, ह्या नव्या जिविताक देवाक आमी अर्गां दिवया आनी हर एकली आम्हा सर्वां ह्या घडये त्या मरणांतून भायर आयिल्ल्या खातीर ह्या उतरां पासून देवाक आमी अर्गां दिवया. हें जिवीत आमकां दिल्लो देव जावन आसा. आमचें पास्ट, प्रेझेंट आनी फ्युचर देवाच्या उतरां मुखांत्र आमकां दाखोवन दिलां आनी हें जिवीत आमचें कर्ण जियेवया. आमेन.